प्राइम आयुर्वेद ह्या कार्यावळीन हांव दोतोर तीर्था तुमच्या सगळ्यांचे परतून एकदा स्वागत करता। ही कार्यावळ आरोग्य भारती हाच्या सांगतान सुरू केल्ली आसा। तर आयज आमी ज्या दुयेसा बद्दल उलोवपा आसा तो दुयेस सुद्धा भारतान चड प्रमाणात आमकां दिसता। आयचो दुयेस आसा थायरॉयड। तर अभ्यास केल्लो आसा थायरॉयडाचेर, तर भारतान 4.2 कोटी ताजे दुयेसाचे हे प्रमाण आसा। तर ह्याच दुयेसा बद्दल आनी विस्तारान सांगपा खातीर आयज आमच्या बरोबर आसा नामणेचे दोतोर डॉक्टर बेझिल कार्दोझो। दोतोर तुमकां मायमोगाचो येवकार। तुमकांय बी। आता आमी दोतोराचे थोडक्यान परिचय करून घेवया। दोतोरांनी BMS जावन तांचे पदव्युत्तर शिक्षण केला। तसेच आता सध्या ते गोमंतक आयुर्वेद महाविद्यालय शिरोडा गोवा हांगा काया चिकित्सा विभागाचे HOD म्हणून आसा आणि गेली 16 वर्सांच्यान तांकां UG तसेच PG तांकां भुरग्यांक शिकोवपाचो अनुभव आसा आणि तांची क्लिनिकल प्रॅक्टिस भारतान तसेच परदेशान सुद्धा 20 वर्सांची आसा। तांकां बरेचशे पुरस्कार फावो जाल्ली आसा, तातूंतले 2022 चो यंग अचिव्हर अवॉर्ड। तर आता आमी प्रश्नाकडे वळोवया। दोतोर म्हाका सांगा की थायरॉयड म्हणल्यार एक्झॅक्टली कितें? थायरॉयड म्हणजे बेसिकली एक ग्लँड आसा जो आमच्या गळ्यांत असता। पूण जी दुयेंसां जी जाता ती फक्त थायरॉयड ग्लँडाचीच आसना। सगळ्यांत म्हत्वाचे म्हणजे हातूंत लक्षांत घेवपाक जाय की हायपोपिट्युटरी थायरॉयड हाची एक एक्सिस आसा, HPT एक्सिस म्हणटा आमी। म्हणजे तातूंत येता हायपोथॅलमस, पिट्युटरी ग्लँड आनी थायरॉयड। सो ही HPT एक्सिस समजपाक सगळ्यांत म्हत्वाचें आसता। कारण जेन्ना दुयेंसां जाता फक्त थायरॉयडाचें दुयेंस आमी म्हणपाक शकना, कारण थायरॉयडा वयर जे 2 ग्लँड आसा, दॅट इज तुजो हायपोथॅलमस आनी पिट्युटरी ग्लँड, हेवूय तितकेच म्हत्वाचे आसा जितले थायरॉयड आसा। कारण जो TSH हॉर्मोन जो आसा जो सिक्रीट जाता तो बेसिकली पिट्युटरी ग्लँडांतल्यान सिक्रीट जाता। सो फक्त थायरॉयडाक धरून आमी बसपाक शकना, आमकां ह्या फूल HPT एक्सिसाचो ध्यान दवरपाक पडटा जेन्ना आमी थायरॉयडा बद्दल उलयता तेन्ना। लोक मिस्टेक कितें करतात, तांकां दिसता थायरॉयड म्हणजे फक्त गोयटर। जो थायरॉयड जो गडो आसता जेन्ना फुगता वा सुजता तांकां दिसता तो सुजलेलो गडो जो आसा तोच थायरॉयड, पण तशें ना। हो एक मिसनॉमर आसा, लोकांचें चूक आसा समजपाची। थायरॉयडांत एक दुयेंस जें आसा तें गोयटर आसा। ओके, सगळीं दुयेंसां थायरॉयड इज नॉट इक्वल टू गोयटर एंड गोयटर इज नॉट इक्वल टू थायरॉयड, हें समजून घेवपाचें म्हत्वाचें। आनी थायरॉयडाची दुयेंसां इतली म्हत्वाची की ती फक्त तुका थायरॉयड ग्लँडाक अवलंबून नासता, पूण ते फूल शरिराक माल करता। म्हणून तो इतलो म्हत्वाचो ग्लँड आसा आनी इतले ताजो व्याप जो आसा तो खूब व्हडलो आसा। म्हणून हें समजून घेवपाचें खूब म्हत्वाचें आसा। सो लोकांक हें क्लियर करपाचें जाय की थायरॉयड is not only about thyroid gland, it includes the whole HPT axis. ओके, आणि ह्या सगळे आजार जे आसा ते लक्षांत दवरूनच दोतोर मागीर ट्रीटमेंट करतलो। तर दोतोर तुम्ही थायरॉयडा बद्दल सांगले, तर आयुर्वेदिक नजरेन आमी थायरॉयड विकाराकडे कशें पळयता? आता हें जालें मॉडर्न डिस्क्रिप्शन की HPT एक्सिस जी आसा। आयुर्वेदांत आमी अग्नी हाजो विचार मुख्य करपाक जाय। जेन्ना आमी आयुर्वेदांत अग्नीचो विचार करता हो एक व्हडलो विशय आसा आनी हांव जेन्ना शिकयता ऑलमोस्ट म्हाका एक 4-5 लेक्चर फक्त हो शिकोवपाक लागता। हांव थोडक्यांत तो आतां तुमच्या मुखार दवरता। अग्नीचो जो विशय आसा तो आयुर्वेदांत कसो दाखयला की जें भायर आसा जगांत आसा तेंच आमच्या शरिरांतूय आसा। आतां हें उदाहरण दिवपाक एक फळ घेवया आमी, आंबो घेवया आमचो सगळ्यांत मोगाचो आंबो। ओके, आतां आंबो जेन्ना आसता तो आंबो जेन्ना झाडार आसता जाता तेन्ना तो धाकटीशी आंबोली म्हणटा आमी जेन्ना तो जाता व्हडलो व्हडलो जसो तो जाता फायनली ते तोर जाता, तोरा उपरांत ताचें आंबो जाता। आतां तोरांतल्यान आमी रस काडपाक शकना, आंब्यांतल्यान आमी रस काडटा, तो पिकपाक जाय, करेक्ट? आतां हें जें ट्रान्सफॉर्मेशन आसा फ्रॉम जें फूल येता आंब्याचें थंयच्यान आंबो जावं पर्यंत हातूंत अग्नीचो मोठो रोल आसा। आनी अग्नी हातूंत जर बिगडली जाल्यार
तातूंतल्यान दुयेंस जावपाक शकता. आतां ती अग्नी जर सारकी ना जाल्यार ते तोर व्यवस्थित वाडचें ना आनी व्यवस्थित पिकचें ना. आतां लोक छड करता अग्नीशी कसो, तो आंबो जर आमी फ्रिजान दवरलो जाल्यार कितें जातलो, आंबो पिकचो ना फास्ट. आनी जर आमी कांय कार्बायड्स वा कॅमिकल्स घालून ताका दवरले जाल्यार तो आंबो बेगीन पिकता. करेक्ट. आतां आंब्यांत आशिल्ल्या अग्नीची आंब्यांत जी अग्नी आसा ताजेशी जेन्ना आमी छड करतात तातूंतल्यान दुयेंस निर्माण जाता. कोणाचें तें आतां आंब्याचें जालें, रायट. तशेंच शरिरांत जी आसा एक झाटर अग्नी म्हणून आसता जी आमी जें कितें खाता तें पचन करता. तें पचन जाल्या उपरांत आमकां ताजें भौतीक पचन जाल्या उपरांत आमकां तें शरिरांत वता. शरिरांत एकेकाची धात्वाग्नी आसता, रसाग्नी आसता, रक्ताग्नी आसता. आतां ती जी अग्नी आसा ती त्या घटकाची व्यवस्थित पचन करता. प्रॉब्लम केन्ना येता, जेन्ना अमूक धातवाची जी अग्नी आसा ती मंद जाता आनी आपलें काम करना तेन्ना दुयेंस निर्माण जाता. आतां हो अग्नीचो कन्सेप्ट जो आसा तो थायरॉयड ग्लँडाक लावन आमी ताजो ट्रिटमेंट करता आनी तसोच ताजी दुयेंसां निर्माण जाता. म्हणजे कितें, आतां जशें हांवें सांगलो आंबो जर फ्रिजान दवरलो जाल्यार तो स्लो पिकता. तशेंच जेन्ना अग्नी मंद जाता तेन्ना वेगळी दुयेंसां जाता. आनी जेन्ना अग्नी तीव्र जाता चड प्रदूषण जाता तेजें तेन्ना ताजी दुयेंसां निर्माण जाता. सो हें सगळें आमी लक्षांत घेवन थायरॉयडा वयली चिकित्सा करता. तर दोतोर म्हाका सांगा की हे थायरॉयड इम्बॅलन्स आसा ताजी मुखेल कारणां खंयची आसा? हांवें तुमकां पयलीं समजयलें की हातूंत आमी HPT एक्सिसाचो ध्यान दवरपाक जाय. सो जेन्ना आमी थायरॉयड विकारा बद्दल विचार करता तेन्ना आमी थायरॉयडाच्या वयर वचून सुरू करपाक जाय. आनी ताजे पयलीं कंजेनायटल एबनॉर्मलिटीज. सो फर्स्ट कंजेनायटल प्रॉब्लम म्हणजे कितें, गर्भाशयांतून जेन्ना कितें प्रॉब्लम्स निर्माण जातात ते प्रॉब्लम्स आमी कंजेनायटल म्हणटा. म्हणजे आईच्या पोटांतल्यानूच ते आमकां येता दुयेंसां. आतां ही दुयेंसां पयलीं नोट करपाक जाय आनी ताजो ट्रिटमेंट करपाक जाय. सेकंड, आतां थायरॉयडा वयर जे दोन ग्लँड्स आसा, पिट्युटरी आनी हायपोथॅलमस, हाजे कितें ट्युमर आसा, हाजो कितें ब्रेनींत कितें ट्युमर आसा आनी ताका लागून हें चेपता, ताका लागूनय दुयेंस जावपाक शकता. तिसरें, थायरॉयडाचेच दुयेंस. आतां थायरॉयडांत कितें प्रॉब्लम जावपाक शकता, थायरॉयडाचो ट्युमर जावपाक शकता. थायरॉयडाचो ट्युमर दोन प्रकारचे आसपाक शकता, एक कॅन्सरस आसपाक शकता, एक बिनायन आसपाक शकता. आतां बिनायन ट्युमर जर आसत सर तो आसपाक शकता तुजो कोलायडल गॉयटर टायप आसपाक शकता ओर सम अदर टायप ऑफ गॉयटर आसपाक शकता. ताजे वेगळो ट्रिटमेंट जातलो, आयडेंटिफिकेशनूय जातलें वेगळें आनी ट्रिटमेंटूय वेगळो जातलो. कॅन्सर आसा जाल्यार ताजो आयडेंटिफिकेशन आनी ट्रिटमेंट वेगळें जातलें. मागीर थायरॉयडायटीस म्हणजे इन्फ्लमेटरी चेंज जाल्या थायरॉयड ग्लँडांत जाल्यार ताजें तें समजून घेवपाचें आनी ताजो ट्रिटमेंट वेगळे तरेन करपाचो. इन्फेक्शन जर जालें थायरॉयड ग्लँडाचें आनी थंय एब्सेस बी जालें जाल्यार ताजो ट्रिटमेंट वेगळो करपाक पडटलो. मागीर तुका थायरॉयड ग्लँडांक अशें जावपाक शकता की थायरॉयडा उपरांत आमी दुसरी कॉम्प्लिकेशन्स घेवया. फॉर एक्झाम्पल कितें वखद दोतोर दिता तुमकां, दोतोरान वखद दिलां वेगळ्याच कारणाक लागून. फॉर एक्झाम्पल हार्टाचें वखद घेतलां, सायकॅट्रीक एलमंट्साक लागून वखद घेतलां, किंवा कॅन्सराचें कितें वखद चालू आसा पेशंटाक. ह्या वखदांचो सायड इफेक्ट जावन थायरॉयडाचो प्रॉब्लम जावपाक शकता. आनी एक मेन कारण म्हणजे स्ट्रेस. आतां हें स्ट्रेस तीन तरेचे जावपाक शकता. एक फिजिकल लेवलाचेर जावपाक शकता, एक सायकोलॉजिकल लेवलाचेर जावपाक शकता आनी एक फॉर एक्झाम्पल प्रेग्नन्सी. आतां जेन्ना मदर प्रेग्नंट आसता त्या प्रेग्नन्सीच्या कारणाक लागून थायरॉयडाचो प्रॉब्लम जावपाक शकता. सो ही वेगळी वेगळी कारणां आसा जी हांवें थोडक्यान सांगलें. हाजे शिवाय भरपूर आनी कारणां आसा पूण एक कॉमन मॅनाक समजपाक ही कारणां म्हाका दिसता पुराय आसा. सर दोतोर तुम्ही बरीचशी कारणां सांगली. तर आता हे थायरॉयड असंतुलन आसता न्ही ताज्या खातीर एग्जाम्पल दियात की खंयची खंयची दुयेंतां जावपाक शकता. आतां फॉर एक्झाम्पल जर आमी पिट्युटरी ग्लँडाचो जर ट्युमर आसा
ताका लागून कितें जातलें, थायरॉयडाचे जे थायरॉयड जो थायरॉयड TSH म्हणून एक हॉर्मोन आसता तो सारको निर्माण जावचो ना, वो चड निर्माण जर जालो मागीर ताका लागून थायरॉयडाचेर प्रॉब्लेम जातले. आता TSH जेन्ना चड वाडटा तेन्ना हायपोथायरॉयडिझम नांवाचें दुयेंस जाता. उगडासोरात वाडटा तेन्ना हायपोथायरॉयडिझम जाता. TSH लोकांचो गैरसमज आसता की हायपो म्हणजे वाडलेलें, पूण हांगा TSH जेन्ना वाडटा तेन्ना हायपोथायरॉयडिझम जाता. आनी TSH जेन्ना कमी जाता तेन्ना हायपरथायरॉयडिझम नांवाचें दुयेंस जाता. तशेंच जेन्ना आमचो गळो जेन्ना सुजता तेन्ना तें गॉयटर जावपाक शकता, वो थायरॉयडायटीस जावपाक शकता, वो तातूंत एब्सेस जावपाक शकता. आता गॉयटर जे आसा तें हांवें समजयलें तुमकां की दोन ते कोलॉयडल टायप आसपाक शकता, वो वेगळे आजून प्रकारचे आसपाक शकता. जर ते गांठ जर आसत ती कॅन्सरस आसपाक शकता, वो बिनायन आसपाक शकता. सो ही जाली थायरॉयडांत भितर थायरॉयडा ग्लँडांत जी आसा ती दुयेंसां जावपाक शकता. ताजे भायर आनी खूब सारी दुयेंसां आसा, हशिमोटोज आसा किंवा ग्राव्स डिजीज आसा. सो असलीं दुयेंसां जावपाक शकता. आतां ती एका सामान्य मनशाक कळपाक कठीण आसा, तर ताका दोतोराचोच सल्लो घेवप हें चड म्हत्वाचें आसता. तर दोतोर तुमी सांगिल्लें की थायरॉयड आनी गॉयटर सेम न्ही, तर तातूंत डिफरन्स अशें कशें करपाचो, फरक कसो करता? थायरॉयड म्हणजे ग्लँड बेसिकली. गॉयटर म्हणजे कितें की थंय एक नोड्यूल जाला, थंय एक गांठ तयार जाला आनी ताका लागून ताज्या लागीं आशिल्ल्या थायरॉयडाक ती गांठ येवन थायरॉयडाक गांठ जावंक ना, पूण ताजे लागीं ती गांठ जाल्या आनी म्हणून थायरॉयड सुजूंक ना, ती गांठ सुजल्या म्हणून आमकां कितें दिसता, गळो जो आसा तो फुलता म्हणून आमकां दिसता की थायरॉयडाक गांठ जाल्या. बट ती गांठ ताजे संबंदांत आसा, लागून आसा, पूण ती लावंक ना. पूण गांठ जी आसा दॅट डजंट मीन तो थायरॉयड आसा, कारण थायरॉयड हो ग्लँड आनी ती गांठ आसा ती गॉयटर जावपाक शकता आनी तो गॉयटर वेगळे वेगळे प्रकारचो आसपाक शकता. सो थायरॉयड जो आसा तो ग्लँड आनी गॉयटर जो आसा एक दुयेंस जो थायरॉयडाक जावपाक शकता. तर बऱ्या प्रकारे तुम्ही सांगले डिस्टिंग्विश करपा खातीर. तर दोतोर म्हाका सांगा की T3, T4 चे चाचण्यो करपाक लायता, तर ते कितें आनी तातूंतले हाय व्हॅल्यू, लो व्हॅल्यू म्हूण आसता, तर ताजो अर्थ कसो, आनी TSH चो सुद्धा व्हॅल्यू आसता, तर ते एक आयुर्वेदीक तज्ञाक ताजो कसो म्हणजे फॉलोअपच्या टायमार नाल्यार एक ह्या दुयेंसाची चिकित्सा करतना तो कसो हेल्प करता? पयलीं TSH घेवया. ताजो डायग्नोस्टीक आनी प्रोग्नोस्टीक दोनूय व्हॅल्यूज आसा. आता TSH जो आसा तो हांवें सांगलें की पिट्युटरी ग्लँडांतल्यान सिक्रेशन जाता ताजें, आनी ताजो जो परिणाम आसा तो थायरॉयड ग्लँडाचेर जाता आनी त्याच्या स्वरुपान T3 आनी T4 हे निर्माण जाता. सो T3, T4 जर बिगड जालो जाल्यार वेगळी दुयेंसां जातली. TSH जर बिगडलें जाल्यार वेगळी दुयेंसां जातली. आता TSH जर फक्त TSH वाडला तेन्ना आमी ताका हायपोथायरॉयडिझम म्हणटा. जेन्ना TSH कमी जाता तेन्ना हायपरथायरॉयडिझम आमी ताका म्हणटा. आता अशें एक जावपाक शकता की TSH जो आसा तो कमी जाला आनी T3, T4 जो आसा तो वाडला. अशें जर जालें जाल्यार आमकां इतलें कळटा की आतां प्रॉब्लम जो आसा, जें दुयेंस आसा तें थायरॉयड ग्लँडांत आसा आनी ताचें हायपोफंक्शनींग ओर हायपोफंक्शनींगान दुयेंस जावपाक शकता. सो हे कांय दुयेंस आसा. ताजे भायर हे कांय ताजे हें आसा, इम्प्लिमेंटेशन आसा. ताजे भायर T3, T4 शिवाय TPO म्हणून एक टेस्ट आसा, थायरॉयड पेरॉक्सिडेज एंटीबॉडीज, हेवूय फार म्हत्वाचे आसता. आनी T3, T4 पेक्षा फ्री T3 आनी फ्री T4 ही चॅक करून घेवप ते डॉक्टराक चड म्हत्वाचें आसता. ले मॅनाक जर ते दिसत की अशेंच आसा तें, पूण डॉक्टराक ताजो व्यवस्थीत इम्पॉर्टन्स कळटा आनी ते चॅक करून घेवपाचें आसता. ताजे शिवाय TSH, T3, T4, TPO हाजे शिवाय आजून सोनोग्राफी करपाक शकता डॉक्टर तुज्या थायरॉयड ग्लँडाची, किंवा CT स्कॅन करून घेवपाक शकता, MRI करून घेवपाक शकता आनी पॅट स्कॅनूय तो करून घेवपाक शकता. ह्यो सगळ्यो चाचण्यो करून जी हांवें वेगळीं दुयेंसां सांगलां ती दुयेंसां नेमकी कशीं जाल्या आनी कित्याक जाल्या
हें दोतोर समजून घेता. तर दोतोर म्हाका सांगा, जेन्ना एक दुयेंती येता तुमच्याकडे थायरॉयडाचे विकार घेवन, तेन्ना तुमी ताजी खंयची लक्षणां पळयता निदान करपा खातीर? सगळ्यांत पयलीं सायन्स एंड सिम्पटम्स जो पेशंट लक्षणां सांगता ती व्यवस्थीत आयकून घेवप. ताजे वयल्यान ताजी हिस्ट्री टेकींग आमी व्यवस्थीत करता. खंयच्यान कितें लक्षण खंयच्यान निर्माण जालां, कशें निर्माण जालां, केन्ना सावन निर्माण जालां, ताका कोण कोण बाकी आदार दिवपी आसा हें सगळें समजून घेता. ताजे वयल्यान आमी ताच्यात कितें लक्षणां दिसता ही पळोवन घेता. फॉर एग्जाम्पल स्कीन टेक्स्चर जो आसा तो चेंज जाला, हेअर चेंज जाला, कोर्सनस जाला ह्या केंसांत, ओर ताजो उलोवपाचो ताळो जो आसा तातूंत बदल जाल्लो आसा, हे सगळी आमी सायन्स जी आसा ती नोट करता. ताजे शिवाय हें सगळें करून घेतल्या उपरांत इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा जी हांवें पयलीं सांगल्या, रायट फ्रॉम तुजी TSH ते पासून पॅट स्कॅन पर्यंत जशी गरज पडटा, जशें आमकां दिसता थंय त्यो चांचण्यो आमी करून घेता. आतां सगळ्यो चांचण्यो करपाक जाय अशें ना, पूण तें दुयेंस जें सायन्स एंड सिम्पटम्स आसा तातूंतल्यान डॉक्टराक अंदाज येता की नेमकें खंयचें दुयेंस, आनी तें कन्फर्म करपा खातीर दोतोर त्यो चांचण्यो करता. ताजे शिवाय आयुर्वेदांत नाडी विज्ञान सांगिल्लो आसा आनी नाडी पळोवन आमी खुबश्यो गोश्टी समजूंक शकता आनी ती नाडी जे बदल दिसता ते बदल नोट करून आमी ताजे वयल्यान आमचो निदान जो आसा तो पक्को करता. हाजे भायर जे आनी कितें इन्व्हेस्टिगेशन्स पेशंटा कडेन पयलीं केल्लीं आसा ती नोट केल्लीं जाता. कितें वखद तो घेता पयलीं जाल्यार तें नोट केल्लें जाता आनी मागीर आमी ट्रिटमेंटाक कसो कितें करपाचें तें डिसायड करता. तर दोतोर तुमी कारणां सांगली, लक्षणांय सांगली, चांचणी करपाची तें सांगलें. तर आतां हाजी आयुर्वेदानुसार चिकित्सा कितें आसा तें सांगा. आयुर्वेदानुसार चिकित्सा करपाक सगळ्यांत पयलीं म्हणजे खंयचें दुयेंस जायना जावपाक यत्न करचो, म्हणजे निदान परिवर्जन. आतां निदान परिवर्जन जें आसा तें सगळ्यांत म्हत्वाचें. निदान म्हणजे जें दुयेंस जावपाची जी कारणां आसा ती अवॉयड करप. हातूंत अशें लक्षांत आयिल्लें आसा की स्ट्रेस हो सगळ्यांत म्हत्वाचो कारण आसा. उदाहरण दिवपाक म्हजे कडेन एक पेशंट आयिल्लो जो एक फॅक्टरींत मॅनेजराचें पोस्टर आशिल्लो आनी तांकां एक व्हडली ऑर्डर आयली आनी ते ऑर्डरीक लागून ताका फक्त फॉर 6 म्हयन्याक फक्त तो 4 वरां न्हिदतालो त्या ऑर्डरीक लागून आनी 8 म्हयन्या नंतर ताका थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम निर्माण जाले. सो हें एक हांव उदाहरण दिवपाक शकता स्ट्रेसाचें. प्रेग्नन्सीक जेन्ना बायलांक जाता, कांय बायलांक अशें आढळून येता की केन्ना तांकां थायरॉयडाचो प्रॉब्लेम आसूंक ना, पण जो प्रेग्नन्सीचो स्ट्रेस जाता त्या स्ट्रेसाक लागून थायरॉयड जाल्ले पेशंट आमकां दिसता. सो निदान जें आसा की स्ट्रेस हाचो पेशंटाक समजोवन दिवप की बाबा स्ट्रेस घेतल्या उपरांत तुका कशें दुयेंस जावपाक शकता आनी तें तुवें कशें अवॉयड करपाचें हें डॉक्टरान व्यवस्थीत पेशंटाक पयलीं समजून दिवपाक जाय ट्रिटमेंट करच्या पयलीं. मागीर ट्रिटमेंटांत आयुर्वेदांत 2 प्रकारे ट्रिटमेंट जाता. एक शमन चिकित्सा आनी एक शोधन चिकित्सा. शमन म्हणजे कितें, दुयेंस आसा ताजें वखद दिवन ताका बरें करपाचें. आनी शोधनांत आमी कितें करा, मुळाक हात घालून ते मुळा सकट उपटून काडटा. आतां शोधनांत 5 एक पंचकर्म जो आयुर्वेदाचो आसा तो फार प्रचलीत आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा. तातूंत वमन, विरेचन, नस्य, बस्ती जे आसा आनी रक्तमोक्षण हें करून आमी ट्रिटमेंट करता. आतां थायरॉयडाचें खंयचें दुयेंस आसा आनी तें खंयच्या स्वरुपांत आसा आनी तातूंत कसले लक्षणां आमकां दिसतात तें सगळें पुराय तरेन विचार करून मागीर आमी कसो ताजो ट्रिटमेंट करपाचो ताजो आढावो घेता आनी पेशंटाक तें समजयता की बाबा तुका अशें जाल्लें आसा, तें हांगा पर्यंत तुजें दुयेंस पावलां आनी ताजो ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल जो आसा तो असो जातलो आनी तें समजयल्या उपरांत मागीर आमी पेशंटाक ट्रिटमेंटाक घेता. तर दोतोर तुमी ट्रिटमेंट बद्दल सांगलें न्ही, तर फक्त आयुर्वेदिकूच मेडिसीन ताका ताणें घेवं शकता काय ॲलोपॅथी मेडिसीन वांगडा ताणें आयुर्वेदीक सुद्दां कंटिन्यू करचें पडटलें?
सुरवातेक कितें जाता, आतां पेशंट थायरॉयडाचे फॉर एग्जाम्पल एल्ट्रॉक्सिन घेता, हायपोथायरॉयडिझम पेशंट आसा आनी तो एल्ट्रॉक्सिन नांवाची गुळी घेता. सो ओर दॅट इज बेसिकली हॅव्हिंग थायरॉक्सिन. आतां डायरेक्ट हांवें आयुर्वेदीक वखदाचेर ताका शिफ्ट केलो जाल्यार पेशंट रिवर्ट जाता, म्हणजे वर्सन जाता. म्हणून आमी कितें करता, सुरवातीक ताजें वखद चालू दवरता आनी जसो तो इम्प्रूव जाता तशें हळू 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 ताजो थायरॉक्सिनाचो डोज कमी करता आनी ताका तातूंतल्यान भायर काडटा. आतां कॅन्सर आसा, ओके, जंय सर्जरी जाय ते आमी पेशंटाक क्लियर कट सांगता की बाबा तुका ह्या स्टेजीन सर्जरीची आवश्यकता आसा, ती करून घेवची. कांय ट्युमर्स आसा ब्रेनींत आसा जाका लागून थायरॉयडाक इफेक्ट जाल्लो आसा, ओ पिट्युटरी ग्लँडा संदर्भात कांय ट्युमर्स आसा ताका लागून थायरॉयडाचो प्रॉब्लम जाल्लो आसा, तर थंय क्लियर कट पेशंटाक सांगता की बाबा तुका हांगा आयुर्वेदाची गरज मागीर आसा, सद्याक तुका त्या ट्युमर काडून घेवपाची गरज आसा, तें ऑपरेशन पयलीं करून येयात आनी मागीर आमी आमचो ट्रिटमेंट सुरू करतले. सो जंय आमी फक्त आयुर्वेद वापरून ताजो ट्रिटमेंट करपाक शकता, थंय आमी फक्त आयुर्वेदीक वखदां वापरता आनी ट्रिटमेंट करता. आनी जर आमकां अशें आढळटा की ना, हातूंत ॲलोपथीची खूब आवश्यकता आसा, सर्जरीची आवश्यकता आसा, रेडिएशनाची आवश्यकता आसा, थंय आमी पेशंटाक क्लियर कट सांगता बाबा हांगा तुका ताची गरज घेवपाक, ताची गरज आसा ती तुमी पयलीं घेवची आनी मागीर तुमी आमचे पेशंट बरे जाल्लो तो इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांत म्हत्वाचें हें आसा की पेशंट फर्स्ट. पॅथी ही फर्स्ट ना, म्हजो इगो पयलीं येवपाक जायना. पेशंट बरो जावप हें म्हत्वाचें आसता. तर दोतोर म्हाका सांगा, खाणपान, जिणे पद्दतीन बदल आणि योगा कितले महत्वाचे ह्या दुयेंसा बद्दल व्यवस्थापन करपा खातीर? कांय थायरॉयड दुयेंसांत खूब म्हत्वाचे आसा, कांय हातूंत ताजो कांयच म्हत्व ना. फॉर एग्जाम्पल गॉयट्रोजन्स म्हणून आसा, ते गॉयट्रोजन खाल्लें की तुका गॉयटर जावपाचे चान्सीस चड आसा. सो गॉयट्रोजन्स खंयचे आसा, ब्रोकोली आसा, कॅबेज आसा, केल म्हणून आसा जी भारतांत तितली खाल्ली गेल्ली जायना. ह्यो वस्तू चड तुवें जर खाल्ल्यो जाल्यार त्या गॉयट्रोजनाक लागून तुका गॉयटर जावपाचे चान्सीस चड आसा. तो हांगा तुका जेवणाचो खूब म्हत्व आसा. हांवें आयुर्वेदांत तुका सांगलें अग्नीचो खूब म्हत्व आसा. सो अग्नीचो जेन्ना आमी म्हत्व म्हणटा तेन्ना तुजे डायटांत प्रिझर्वेटीव आशिल्लें जेवण किंवा एडेड कलर आशिल्लें जेवण हें तुका माल पडटा, कारण तें अग्नीचेर माल करता आनी अग्नी माल जाली की परत दुयेंस जाता. तिसरें म्हणजे सोय आनी सोयेचे प्रोडक्ट्स जे आसा ते थायरॉयडाचे दुयेंसां उत्पन्न करपाक त्रास करता. सो ते मातशें अवॉयड केल्यार चड बरें आसता. तशेंच स्ट्रेस जे हांवें पयलीं सांगलां, स्ट्रेसाचो खूब म्हत्व आसा आनी तो स्ट्रेस पेशंटाक समजून दिवप की बाबा तुका स्ट्रेस कशें तुका त्रास करता आनी तातूंतल्यान कशें ताणें भायर सरचें हें दोतोरान पयलीं पेशंटाक समजून दिवपाचें आसता आनी तातूंतल्यान तें स्ट्रेस मॅनेज करून तूं दुयेंस मॅनेज करपाक शकता. जर योगाचे आयलीं आमी तर योगांत कांय आसनां सांगिल्लीं आसा, तीं केल्यार खूब म्हत्वाचीं आसता. जशें भुजंगासन आसा, लोक कोब्रा पोज म्हणटा, तें खूब हेल्प करता. बो पोज जो आसा तोय खूब हेल्प करता. सर्वांगासन आसा तें म्हत्वाचें आसा. हलासन एक खूब म्हत्वाचें आसा. सो अशीं 7-8 आसनां जीं आसा जीं पेशंटान रेग्युलरली तो करपाक शकता आनी तातूंत ताका रिलीफ मेळटलें, मदत जावपाक शकता. पूण फक्त योग करून तो बरो जातलो अशें हांव म्हणना. फक्त डायट करून तो बरो जातलो अशेंय म्हणपाक शकना. आतां योग आनी डायट जें आसा हें पेशंटाक वखदा बरोबर बरो जावपाक मदत करपाचें आसा. पूण तें फक्त एकटें केल्लें जाल्यार तो बरो जातलो अशें हांव म्हणना. एवरीथिंग गोज इन हँड इन हँड. तर दोतोर म्हाका सांगा की आमच्या पळोवप्यांक तुमी कितें टेक ऑफ मेसेज दिवपाक शकता ह्या दुयेंता बद्दल? कांय लोकांचो एक व्हडलो गैरसमज आसा की आतां आमी ॲलोपॅथीक घेतलें आनी ताजो सायड इफेक्ट म्हणून आमी आतां आयुर्वेद घेवपाक आयल्या आनी म्हणून आमी सगळीं ॲलोपॅथीक वखदां बंद करून फक्त आयुर्वेदीक घेतलीं अशें आमी म्हणना. जंय ॲलोपॅथीची गरज आसा थंय पेशंटान तें वखद जरूर घेवचें. जंय आयुर्वेदाची गरज आसा तें वखद घेवचें.
पूण अशें आमी खंयचोय आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हाका दिसना म्हणटलो की ना ॲलोपॅथी वायट आसा. ताजे स्ट्रॉंग पॉयंट्स आसा, आमचे स्ट्रॉंग पॉयंट्स आसा. जंय दोनी वखदां बरोबर घेवपाक जाय थंय घेवची. खिचडी कर अशें हांव म्हणना. जंय गरज आसा तांणी ती घेवची. जंय फक्त ॲलोपॅथीची गरज आसा थंय तुका आयुर्वेदीक डॉक्टर पयलींच सांगतलो बाबा हांगा आमचो कांय रोल ना, तें तुमी करचें, आनी हांवें पयलीं तें सांगना. जंय आयुर्वेदाचो स्ट्रॉंग पॉयंट्स आसा थंय आयुर्वेद डॉक्टर तुका पयलींच सांगतलो बाबा हांगा तुका आतां ॲलोपॅथीचे कांय घेवपाची गरज ना, हांगा फक्त तूं आयुर्वेदीक वखद घेतलो जाल्यार बरो जाता. तज्ञाकडे वचूनच हय, हें तज्ञाचे सल्लेनूच केल्लें बरें आसता. कारण भरपूर वेळा हांवें अशें पळयल्लें आसा की हांव म्हजो ट्रिटमेंट सुरू करता आनी हें सांगून सुरू करता की बाबा ही गोळी अशी दवरपाची. पूण पेशंटाक अशें दिसता की ना आतां हांव आयुर्वेद घेता म्हणजे सगळें आतां आयुर्वेदीकूच घेवन बरो जातलो. थंय केन्ना केन्ना मिस्टेक जाता आनी ते डॉक्टराक न सांगून वखद बंद करून मागीर पेशंटाक त्रास जाता. सो असो गैरसमज दवरून स्वताक त्रास करून घेवप ना, हें म्हजें पयलीं म्हणणें. तर दोतोर तुम्ही हांगा आयली तुमच्या बिजी शेड्युलांतल्यान आनी आमकां ह्या दुयेंसा बद्दल बऱ्या प्रकारे म्हायती दिली म्हणून हांव तुमचे आभार मानता. देव बरें करूं. तर दोतोर तीर्था तुमचो सगळ्यांचो विसो घेता आणि देवाकडे मागता की सगळ्यांचे आरोग्य बरे रावनी. त्या म्हणसर पळयत रावात तुमची आणि आमची आवडती कार्यावळ प्रायम आयुर्वेद.